गोंयांत रजिस्टर आशिल्ल्यो 8 गोशाळा आसात. 8 गोशाळांनी मेळून वट्ट 6,213 गोरवां आल्शिरो घेतात. डाटा मेळटा ते प्रमाण फाटल्या 3 वर्सां गोंयांत आशिल्ल्या गोशाळांत 2,814 मायज गोरवांक मरणा फाटल्यान नेमकें कारण कितें तें पशुसंवर्धन खात्यान स्पश्ट करूंक ना. गोशाळांनी 6,213 गोरवां आल्शिरो घेतात. सगळ्यांत चड गोरवां मारपाचो आंकडो मये दिवचलच्या गोमंतक गोसेवक महासंघ गोशाळेंत नोंद. ह्या गोशाळेंत 4,435 गोरवां आसात आनी 1,709 गोरवां मरण. दुसरी चड मरणां जांबावलीच्या ध्यान फाउंडेशनांत नोंद. हे गोशाळेंत 914 गोरवां आसात आनी 904 गोरवांक मरण आयला. वाळपयच्या अखिल विश्व जय श्रीराम गोवर्धन केंद्रांत 435 गोरवां आसात आनी 102 गोरवांक मरण. काणकोणच्या कामधेनू गोरक्षा संस्थेत 209 गोरवां आसात आनी 18 गोरवांक मरण. सावयवेरें लिव्ही सिनर्जी गोशाळेंत 11 गोरवां आसात आनी 16 गोरवांक मरण. शिवोले वेलफेअर फॉर एनिमल इन गोवा गोशाळेंत 50 गोरवां आसात आनी 5 गोरवांक मरण. सांकवाळच्या शंखावली तीर्थक्षेत्र गोशाळा ट्रस्टांत 7 गोरवां आसात आनी 1 गोरवाचें मरण नोंद ना. दाबाळ फोंडेच्या ऑर्गनायझेशन फॉर पीपल्स अँड एनिमल वेलफेअर गोशाळेंत 152 गोरवां आसात आनी 59 गोरवांक मरण. मजगतीं ह्यो गोशाळा चलपा खातीर ह्याच काळांत सरकारान 63 कोटी रुपयाचो निधी दिला. 2022-23 आनी 24-25 ह्या काळांत सरकारान 63 कोटी परस चड 8 गोशाळांक दिला. 2022-23 14 कोटी, 2023-24 26 कोटी, 2024-25 21 कोटी निधी दिला. प्रुडंटा खातीर साहिल नारुलकार.